चेडवाचे आठ नेट पोळे हे चल्यांचे सोरतेले दोळे हासो ताळो ऐकाताना साल ती देखताना चेडुंगिया चेडो म्हणून कळना मुरे या चेडवाचे आठ नेट पोळे हे चल्यांचे सोरतेले दोळे हासो ताळो ऐकाताना साल ती देखताना चेडुंगिया चेडो म्हणून कळना मुरे हांव चेडो म्हणून संसार म्हाका दोस्ता हे चल्या बरी करता म्हूण सांगता म्हज्या सालीचेर दीस लावन हांसता म्हाका पळोवन तांच्या पोटान काय लासता हांव चेडो म्हणून संसार म्हाका दोस्ता हे चल्या बरी करता म्हूण सांगता म्हज्या सालीचेर दीस लावन हांसता म्हाका पळोवन तांच्या पोटान काय लासता तुमो चेडो बाये अशें करिनाये म्हणून म्हजेर अधिकार चलयता तुमो चेडो बाये अशें करिनाये म्हणून म्हजेर अधिकार चलयता हाका सिनेमाक आपोवन दिल्या हे तक्षण फाटल्यान येता हाका हॉटेलाक वेल्यारी पयशांनी तुल्यारी आंगाक हात लावूंक सोडिना मुरे हाका सिनेमाक आपोवन दिल्या हे तक्षण फाटल्यान येता हाका हॉटेलाक वेल्यारी पयशांनी तुल्यारी आंगाक हात लावूंक सोडिना मुरे हे चेडे म्हाका पिक्चराक व्हरतात आनी काळो कांच वळू वळू धरतात ह्या हॉटेलांनी मोग करूंक चिंतात थंयसर गोड गोड खावंक पळयतात हे चेडे म्हाका पिक्चराक व्हरतात आनी काळो कांच वळू वळू धरतात ह्या हॉटेलांनी मोग करूंक चिंतात थंयसर गोड गोड खावंक पळयतात तरी सुकोन घेवन कुकुली पा खेळोन तांची बोल्सां पारून दीस काडटा तरी सुकोन घेवन कुकुली पा खेळोन तांची बोल्सां पारून दीस काडटा जायते पावटी आमकां फसयला उड्या बोल्यांनी राखून बसयला हाच्यो बुद्धी पळयतना मोगान जळयतना मतलब कसलो समजना मुरे जायते पावटी आमकां फसयला उड्या बोल्यांनी राखून बसयला हाच्यो बुद्धी पळयतना मोगान जळयतना मतलब कसलो समजना मुरे हांव चेडो म्हणून आनी म्हाका चिंतला आनी गांव भर भोंवडावन हाडला सदां बेलपुरी आयस्क्रीम खावयला नव्या नव्या वस्तुरांनी नेटयला हांव चेडो म्हणून आनी म्हाका चिंतला आनी गांव भर भोंवडावन हाडला सदां बेलपुरी आयस्क्रीम खावयला नव्या नव्या वस्तुरांनी नेटयला हांव चेडोय न्हय हांव चेडोय न्हय एक चक्का म्हूण बेऱ्यांक पळोवंक ना हांव चेडोय न्हय हांव चेडोय न्हय एक चक्का म्हूण बेऱ्यांक पळोवंक ना पिक्चर दाखयताय नाजी हॉटलाक आपयताय नाजी काबाड दिताय नाजी